लोकांच्या सुरक्षे खातीर वाटा देवांतल्या बंधाऱ्यात स्विमींग करपाचेर बंदी घातल्या। तरी लेगीत कांय स्थलांतरीत हांगा स्विमींग करपाक येतात आनी कांय जाणांनी जीव लेगीत वगडायला खंय। देखून वाठारांत गंभीर हुस्को निर्माण जाला। भौशीक बांदकाम खात्यान हो वाठार नो स्विमींग झोन जाहीर केल्लो आसलो तरी कांय स्थलांतरीत हांगा स्विमींग करपाक येतात। काल एका स्थलांतरीत मनशाक हांगा मरण आयिल्ले। त्या उपरांत लेगीत आनीक कांय स्थलांतरीत लोक हांगा सांजे परतून येयिल्ले। हाचेर खर कारवाय जावची अशी मागणी करत थळावो पंच वांगडी योगेश पेडणेकार हांनी हाचेर चड म्हायती दिल्या। पळयात। काल जी हांगा घटना जाल्ली आहा पळय दनपारां जवळ जवळ 1:30 सुमार हांगा भुरगे न्हांवपाक येतात। तितूंतलोच वाठादेव म्हणजे वॉर्ड क्रमांक 11 थंयसलो एक नौशाद म्हणून एक मनीस आहा पळय तो दनपारां काल हांगा अचानक न्हांवपाक येयलो। एकटोच आसलो असो दिसता। न्हांवपाक येयलो आनी तिणें थंय न्हांवपाक म्हणून उडकी घातली पळय तो एकदां गेलो पळय भितून तो वरूच सोरोंक ना। म्हाका दिसता ही जवळ जवळ ही 4थी घटना आसा। हेच्या पयलीं अशे 3 जाण ते 4 जाण हांगाच पडोन मेल्लेले आसा आनी जे हांगा जे न्हांवपाक आसा पळय हे आमचे वाठाराचे स्थायीक जे कोण आहा ते केन्नाच हांगा न्हांवपाक येना कित्याक हांगा उदीक खूब आहा आनी हांगा रिस्क खूब आहा आमी केन्नाच हांगा न्हायना। पण जेन्ना फाटल्या 2 वर्सांक जेन्ना कोण तरी मेल्लो पळय तेन्ना WRD डिपार्टमेंटान हांगा एक बोर्ड लायलेलो इन्फॉर्मेशन बोर्ड लायलेलो की हांगा न्हांवचें न्हू म्हणून उदीक खूब आसा आनी हांगा मरणाची खूब शक्यता म्हणून हांगा बोर्ड लायलेलो। जाल्यार तरी पूण हांगा जे भायले लोक आहा वाठाराचे लोक जे पण भायले लोक आसा पळय ते हांगा येवन तो बोर्ड सो काडून तेंच्यांनी भायर उडयलो आनी हांगा न्हांवपाक लागले आनी ते कशेंच सांगल्या प्रमाण आमचे कशेंच आयकना। कालचीच घटना तुमकां सांगता हांव। काल दनपारां तो नौशाद म्हणून कोण तो काल मेल्या उपरांत ताका काडलो बिडलो आनी फायर ब्रिगेडीची गाडी येवन सगळे येवन तेंच्यांनी काडून बी ताका व्हेलो खंय। त्याच्या नंतर सांजची 4ची गजाल परतून हांगा भायलेच लोक हांगा येवन न्हांवपाक लागले आनी आमचे गांवचे ग्रामस्थ जे आसले पळय तेंच्यांनी ताका हांगा सगळ्यांनी ताका शीत करून वयर काडपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार तो एकटोच आसलेलो आमचो गांवचो एकटो किंवा 2 जाण कितें अशें आसले जाल्यार ते 4-5 जाण जे आसलेले भायले मनीस तेंच्यांनी येवन आमच्या गांवच्या मनशाचेर हांगा अशी तकलेर दिवन मूड मारून ताका सामको म्हणजे ताका हें केलो म्हणजे हे चल्ल्या तरी कितें। काल हांवें WRDच्या जेईक फोन केल्लो म्हाजे कडेन तो ते कोण भुरगे न्हाताले पळय तेजे कडेन फुटेज आहा ते हांवें WRDच्या जेईक धाडला। WRDच्या जेई कडेन हांव उलयल्लो की हेजी हो जो फुटेज आहा पळय व्हिडियोचो तो आमी पुलीस कंप्लेंट करुया आनी तेंचेर कारवाई करपाक जाय जाल्यार हे अशें सुदारचें ना। जर कोणाक दिसलेच की मातशें न्हांवचें अशें जाल्यार तेंच्यांनी वयर भितून वयचें न्हू। हांगा सकयल जे धोपरा सकयल जे उदीक आसा बस थंय तिणें आपले कितें न्हांवपाचें आतां न्हांवन वचूं शकता कोणाक गरज आसाच जाला जाल्यार तेंच्यांनी हांगा येवचें न्हू ही म्हाजी कळकळीची विनंती आसा। पुलीस डिपार्टमेंटाकूय आमी वयतले आमी आतां WRDचे जेईक मेळटले तेंच्या थ्रू आमी वचोन पुलीस डिपार्टमेंटान वचोन मेळोन आमी ते कोण हांगा काल न्हांवपाक आसलेले पळय तेंची आमी कंप्लेंट करतले। आनी आतां आमची फोर्टनायट मिटींग जातली तेन्ना पंचायत मिटिंगेक आमी एक ठराव घेतले की बरो कसलो तरी एक बरो कायदो काडून हांगा जर ते कोण न्हांवपाक मेळटा तेजे खरी कारवाई करची हेचो एक निर्णय घेवपाचो आमी प्रयत्न करता। गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।